उडास जोरया भुरग्यांक सांबाळचें का सुकण्याक सांबाळ्ळें बरी जायचें. सुकण्याक सांबाळ्ळें, सुकणें पळया टायट धरल्यार तें मोरता, लूज धरल्यार तें उबता. तें टायट धर मरूंक नजो, लूज धर उबोवंक नजो. होल्ड जेंटली म्हणटा. म्हणजे अशें धरीचें की त्या हातांत उतराचें ताका उस्वास बांदून की जावं उस्वासी बांदून नजो, तें आमचें तांकां चुकोणी जावं नजो. असली पळय तांती धरले बरी घरा, तांती हातान धरल्यार एक ऑमलेट जाता, घट्ट धरल्यार सोडल्यार पडटा. तें कशें धरीचें आवय करता तशें भुरग्यांक सांबाळूंक मेळटा. पयलें तें. दुसरें, तुमच्या भुरग्यांक जेवण दिया, खंडीत जावं घट्ट दिया जेवण, पूण जेवणचें कशें म्हणलें शिकया. वस्तू दिया तांकां घरा, प्रॉब्लेम ना, पूण न्हेसचें कशें म्हणलें शिकया. पयशे दिया तांकां, पूण गरसूंचें कशें म्हणलें शिकया. शिकप दिया तांकां, पूण बुदवंत काय जाणवाय शिकया. मोग दिया तांकां, प्रॉब्लेम ना, पूण तो पाटी विचारा म्हणजे पाटी दिवंक शिकया. तांकां फ्रिडम स्वातंत्र्य दिया, पूण तें स्वातंत्र्य वापरचें कशें शिकया. मोगाळ भाव भयणी, आमच्या भुरग्यांक दीस कितें पावतलें आमकां गोतर. सगळ्यांक आशा आमच्या भुरग्यांक बरीं जायचे, घरान संतोश हाडीचे, व्हडल्या पावंडा पावाचे आमचे सगळें तशेंच जावं दी. खंडीत जावन आमची भुरगीं आमच्या संतोशाचें कारण जावं दी. देवाक तांचेर एक लॅक आसा. खंडीत जावं आमची भुरगीं ती आमची न्ही, देवाची. हर एका भुरग्याचेर देवाचे प्लॅन आसा, त्या प्रमाणे आमी कॉपरेट करीचे देवा कडेन. दाविदाच्या जिवितान पळया, कोणी चिंतू नाका राय जाय म्हणून कोणा सोडल्या. सगळ्यांनी चिंतलें तो एकलो गोळी तें हें फुडें तें चिंतलें, पूण देवान ताचें तें इस्रायल असो राय मुकलो. पळय आमच्या भुरगीं दीस कुठल्या पावंडा पावूंक चान्स आसा, खंडीत जावं वा फाट जावन वचूंक चान्स आसा. देखून आमी तांकां देवाच्या हातान सांगीचें. आयकना बघता की हातान ती सुकली बघता की रडयतात की तुमकां म्हजो पूत म्हजो तूं म्हज्या हातान ती सुकली बरी जायना बघता की शिकना बघता की कोणा वचचें ती दिल्ली कोणें देवान न्ही, तर देवा कडेन वचून माग. तांकां समर्पया देवाच्या हातान. म्हणल्यार देवा म्हज्या हातान तो सुकत्या, तुज्या हातान तो सुकनातले बरी पळय म्हणून त्या सोम्याच्या ते समर्पण दिया. हांगा हाडलें तांकां सुरवेर पविस्तान दिता आसतना ह्या भुरग्यांक ह्याच सोम्या कडेन भेटयल्यार मात्र ती बऱ्या वाटे उरतली. देखून आमचे एफर्ट पुरा, आमी कितलेय शिकोवी, पूण बऱ्या वाटे येवचे तें देवाक अंदून आसा. देखून मुखार भाव भयणीनो, निमाणें मरता आसतना हर एक आवय बापायन चिंतचें कितें, निमाणें मरता आसतना, निमाणो उस्वास सोडटा आसतना, भुरगीं दोळ्या मुखार आसता आसतना देवान खंडी आमकां संतोश खंयचो की म्हळ्यार तांकां कितलें कर दवरलां म्हणलें न्ही, खंडीत जावं तो जायना जावं आमचो बगार तांकां कशें देवाचें कृपेन वाडयलां तें म्हणलें जायचें. जर तेच्या दिसा खंडीत जावं तुज्या भुरग्यांक कितलें कर दवरलां म्हणसो मी खंडीत दिसाचो ना, मगर तितलें म्हज्या मोगान वाडयलां हें आसात पण सवाल. देखून ह्या खातीर आमी मागया, आमच्या खातीरय तांच्या खातीर मागया. एकल्या खातीर दोन क्लॅपां क्लॅप एका हातान मागूंक जायना, दोन हात जायचे. देखून आई बापायचें काम भुरग्यांचें, भुरग्यांक ट्रेनींग आसा दुसऱ्या दिसा हांव खंडीत जावं, पूण आई बाबा तांचें काम करता आसतना आमची भुरगीं बरीं जाता. निमाण्या दिसा आमच्या संतोशाचें कारण जातलें. तशें जावं दी. आमी